नमस्कार येवकार, हांव दत्तराज नायक. प्रुडंट खबरो दितां. सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स. शेतकी विधेयका आड काँग्रेसीचो देशभर आवाज सुरू. सरकाराचो कोट्यांचो सेस बुडटलो. विधेयकांत MSPची खात्री ना. बिल फाटीं घेवचें म्हूण 28 सप्टेंबराक चलो राजभवन. कोलवाळे जेल कैदी फरार प्रकरणात तीग सस्पेंड. येल्लप्पाच्यो जेलीचे मेसांतल्यान फुज्यो. सहाय्यक जेलर, हेड गार्ड सस्पेंड. आनीकूय कांय जाणांचेर सस्पेन्शनाची तलवार. कोविडाक लागून इफ्फी धुकल्लो फुडें. जानेर 16 ते 24 मेरेन कोविड SOP पाळून इफ्फी. मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा करून थारला. केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावडेकराची घोशणा. बॉलिवूड ड्रग्स नेक्ससाचे केशींत NCBचे समन्सा उपरांत दीपिका पदुकोण, सारा अली खानाची बिडकी मुंबय. शुक्रारा NCB मुखार हजेरी. श्रद्धा कपूर, राकुलाकूय समन्स. श्रम संहिता विधेयकांक संसदेची मंजुरी. ग्रॅच्युटी पात्रतेक 5 वर्सांची मर्यादा रद्द. वर्स सुद्धा जाल्यार कंपन्यांनी दिवची पडटली ग्रॅच्युटी. कंत्राटी कामगारांकूय मेळूं येता ग्रॅच्युटी. आनी बायगेणी कोयर प्लांटाची मोठी आडखळ कडेक. EC आड घाल्ली सिटीजन फोरमाची आव्हान याचिका. NGTन मारली भायर. मंत्री म्हणटा लोकांनी प्लांटाक दिवचो तेंको. शेतकी विधेयका आड काँग्रेसीचो देशभर आवाज सुरू. हे विधेयकाक लागून सरकाराचो कोट्यांचो सेस बुडटलो. विधेयक शेतकारांक मारक म्हूण आर्ग्युमेंट. विधेयकांत किमान आधारभूत मोल MSPची खात्री ना म्हूण आदलो कायदो मंत्री रमाकांत खलप म्हणटा. बिल फाटीं घेवचें म्हूण 28 सप्टेंबराक चलो राजभवन मोर्चा. विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामत आनी प्रदेश अध्यक्ष गिरीश चोडणकार मिडिया मुखार. ही बिलां पास करतकीर APMC, मंडी, मार्केट यार्ड्स ही सगळी गेली. गोवा मार्केटिंग बोर्डाच्या चेअरमॅनाचो स्टेटमेंट वाचतालो की जवळ 8 कोटी रुपया रेव्हेन्यू लॉस जातलो, कारण तांकां सेस मेळटाले. आनी सेस कोण फारीक करतालो? शेतकरी फारीक करनाशिल्लो, ट्रेडर्स फारीक करताले. Nowhere is there any provision that the support price will be continued. Look, there's no provision in the Act itself. Suppose statement has been made outside the market. If there is a price difference and if the quarrel between the buyer and the seller, there is a producer and the trader who comes to endorse certain prices, where does he go to redress his grievance? To whom does he go? 26 तारखेक नॅशनल AICCची सोशल मीडिया स्पीक अप फॉर फार्मर्स हो सकाळच्यान सांज मेरेन वेगवेगळे शेतकरी, वेगवेगळे ऑफिस बेरर कशें करून हे बिल जे आसा ती त्रासदायक आसा, कशें करून शेतकऱ्यांक काबार करतात त्या हेजेर वेगवेगळे व्हिडिओ कंट्रीब्यूट जातले. गोंयच्यांनी आमची सोशल मीडियाची टीम, आमचे सगळे पार्टीचे सगळे लिडर्स, पार्टीचे सगळे ऑफिस बेरर्स कंट्रीब्यूट करतले. 28 तारखेक मोर्चा म्हणजे चलो राजभवन जो दोनापावल सर्कलाकडल्यान आमी 3:30 स्टार्ट करतले. आनीक एक राष्ट्रपतीच्या नांवान एक निवेदन आनी आमी राज्यपाला कडेन सपोर्ट करतले की ही तिनूय बिलां जी आसात जी तुम्ही इल्लिगली पास केल्ली आसात, पार्लमेंटान डिस्कशन तेजेर केल्लें ना, जे शेतकऱ्यांचेर अन्याय केल्लो आसा ती बिलां ताबडतोब फाटीं घेवची. गांधी जयंतीच्या दिसाक आमी ऑल इंडिया काँग्रेस कमिटी हो दीस किसान मजदूर बचाव दिवस म्हणजे सेव्ह फार्मर सेव्ह लेबर डे हो ऑब्झर्व करतले. 10 ऑक्टोबराक किसान संमेलन आमी ऑर्गनायज करतले. कोलवाळ जेलीचे कैदी फरार प्रकरणात तीग निलंबीत. आनीकूय कांय जाणांचेर सस्पेन्शनाची तलवार. पाळवल्या ब्रिटीश बायलेचेर बलात्कार केशींतलो अंडर ट्रायल रामचंद येल्लप्पा जेलीच्या मेसांतल्यान फुज्यो. त्या वेळार सहाय्यक जेलर परेश गांवस देसाय, हेड जेलगार्ड अनंत गांवस आनी जेलगार्ड उल्हास तळेकार जेलीचे बेरेकांत आशिल्ले. कैदी तेन्ना मेसात कसो कितें पावलो ताचेर तिगांची जाप ना. 3 दीस जाले तरी कोलवाळ जेलींतल्यान गायब जाल्लो रामचंद्र येल्लप्पा अजून मेरेन तरी पुलिसाच्या हाताक लागिल्लो ना.
मजगती घाळपण म्हूण आयजी प्रिझन्सान तिगांक सस्पेंड केले. सहाय्यक जेलर परेश गावस देसाय, हेड गार्ड अनंत गावस आनी जेल गार्ड उल्हास तळेकार सस्पेंड. आनीकूय कांय जाणांचेर सस्पेन्शनाची तलवार हुमकळटा. सस्पेंड जाल्ले तिगूय जेलीचे बॅरेकांत ड्युटेक आशिल्ले. रामचंद्र जेलीच्या मेसांतल्यान फुज्जो. रामचंद्र त्या वेळार मेसांत आसूंक जाय नाशिल्लो. तो थंय कसो कितें पावलो ताचेर तिगांची सारकी जाप येना. म्हयन्याभरात ह्या जेलींतल्यान कैदी पळपाचो दुसरो प्रकार. ह्या जेलीचे CCTV चलना. काळखात कॅमेरात कांयच रिकॉर्ड जायना. असल्यो गजाली एक्सपोज जाल्यात. कैद्यांचे पलायन पद्दतशीर कारस्थान काय म्हूण स्टाफाचेरय दुबाव. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. कोविडाक लागून नोव्हेंबर-डिसेंबरांतलो गोंयचो इफ्फी जानेरांत धुकल्लो. 16 ते 24 जानेर मजगतीं इफ्फी जातलो. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंता बरोबर चर्चा करून थारला म्हूण म्हायती प्रसारण मंत्री प्रकाश जावडेकरान जाहीर केला. इफ्फी हायब्रीड, दोन्ही व्हर्च्युअल आनी प्रत्यक्ष हजेरीचे स्वरुपात तशेंच कोविड प्रतिबंधक SOP पाळून जातलो. 20 ते 28 नोव्हेंबर मजगतीं इफ्फी जावपाचो आशिल्लो. बॉलिवूड ड्रग्स नेक्सस केशींत NCBचे समन्सा उपरांत गोंयांत शुटिंगाक आयिल्ली बॉलिवूडांतली 2 रत्नां दीपिका पदुकोण आनी सारा अली खान बिडकी कवळून ताकतिकेन मुंबय. एक्टर श्रद्धा कपूर आनी राकुल प्रीत सिंगाकूय समन्स. NCB मुखार शुक्रारा सगळ्यांची हजेरी. सारा आवय बरोबर गोंयांत आशिल्ली. बॉलिवूड ड्रग्स नेक्ससांत गोंयांत बस्तान ठोकिल्ल्या दोगा ड्रग पेडलरांकूय हे आदीं NCBन उखल्ल्यात. आतां आमी गोंयच्या दाबोळे एअरपोर्टाचेर आसा आनी हांगा एक रातीच्यान बरो व्हडलो जमावडो आसा लोकांचो आनी रिपोर्टरांचो, पुलीस सगळे हांगा आसा. मेन म्हणटा ते हांगा राविल्ले सगळे दीपिका पादुकोण आतां येवपाची आहा आनी ती बॉम्बे वचपाची आहा पूण ताका लागून सगळे राविल्ले. पूण जेन्ना सगळे ह्या वटेन राविल्ले एक महाराष्ट्राची ब्लू कलरची जीप येवन हांगा आत्तां जस्ट सारा अली खान कोणाक कळनासतना आत्तां गोवा एअरपोर्टाच्यान भायर सरले. D4 टर्मिनलाचे आत्तां भायर सरलेले आसा. खंय तरी 2017चे खंय तरी WhatsApp मॅसेजी वयल्यान खंय तरी NCBन तांकां समन्स दिल्ले आसा आनी तांच्यांनी फाल्यां मुंबय NCB मुखार तांकां पावूंक जाय. सो आत्तां जस्ट सारा अली खान हे गोवा एअरपोर्टांतल्यान भायर सरलेले आसा. वास्कोच्यान पूर्ण मिडिया खातीर विक्रम नायक. दीपिका पादुकोण काही दीस गोंयांत आसले, तेजी शुटिंग चालू आसली. पण जेन्ना NCBचे ऑपरेशन घालें केसीन जेन्ना NCBन ड्रग्स केस इन्वॉल्व जालो तेन्ना दीपिकाचे चॅट जाल्ले आसा. दीपिकाचो इन्वॉल्वमेंट दाखयल्लो आसा. तेजे खातीर काल NCBन दीपिकाक फाल्यां समन केल्लो आसा. तेजे खातीर दीपिका पादुकोण गोंयांतल्या जी ताज हॉटेलांत रावता थंयसून ती भायर सरलेली आसा एअरपोर्टार वचपा खातीर. ती फाल्यां NCB फुडल्यान क्लियर जातली अशें दिसता. बायगेणी कोयर प्लांटाक दिल्ल्या पर्यावरण दाखल्या आड घाल्ली आव्हान याचिका NGTच्या दिल्ली खंडपीठान भायर मारली. बायगेणी सिटीजन फोरमान याचिका घाल्ली. वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन मंत्री मायकलान AG देविदास पांगम आनी सायन्स टेक्नॉलॉजीच्या लेविन्सन मार्टिन्साचे टिमीची तोखणाय केली. लोकांनी हे बायगेणी प्रकल्पाक तेंको दिवचो. त्या लोकांक त्रास जावचे न्हू म्हणून जे कितें काळजी घेवपाक जाय ती घेतलेली. And National Green Tribunal has rightly seen all our efforts what we have put to see that project comes up over there for those people only. त्या वाठारांतल्या लोकांक ते 5 कॉन्स्टिट्युएन्सी जे आहा ते आयज खंय तरी नल्लान उडयता. हो खंय तरी लोक नल्लान उडयता. तो नल्लानसून रिव्हरान वयता, रिव्हरानसून मेन रिव्हराक येता, सियान येता, एरेबियन सी. तो परतून हाडून शोराचेर येता. कारंजली बीच आसूं, कांदोली बीच आसूं, मिरामार बीच आसूं, खंयसरूय आसूं ते कचरो सगळो वयरूच येता. सो हो लोकांनी असो उडोवचो न्हू म्हणून हो बरो प्रकल्प, हो बरो प्रोजेक्ट सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट वन ऑफ इट्स काइंड इज कमिंग अप ओवर देयर. एंड आय रिक्वेस्ट द पीपल टू कोऑपरेट. नॅशनल ग्रीन ट्रिब्युनलान क्लियर केलें. तेजो श्रेय आमचे एडवोकेट जनरल
पंगम आहा, मागीर आमचो सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजीचो लेविन्सन मार्टीन, बाकीची तेजी आख्खी टीम हो तेंकाय वयता. ट्रिटींग वेट वेस्ट जातलो इंटू एनर्जी, ड्राय वेस्ट वील बी बेल्ड आउट इंटू सिमेंट फॅक्टरीज. हे सगळे आमी डिटेल दिल्ले आहा. तीन म्हत्वाचे श्रम संहिता विधेयकांक संसदेचो बावटो. ह्या विधेयका प्रमाण आता ग्रॅच्युटी पात्रतायेक 5 वर्सांची मर्यादा लागना. सर्विसेत वर्स सुद्दां जालें जाल्यार आतां कंपन्यांनी कर्मचाऱ्यांक ग्रॅच्युटी दिवची पडटली. एखाद्या कारणान 5 वर्सां पुराय जावचे आदींच काम सोडल्यार आयज मेरेन ग्रॅच्युटी मेळनाशिल्ली. नवे विधेयका प्रमाण कंत्राटी कामगारांकूय ग्रॅच्युटी मेळूं येता. आतां कमर्शियल ब्रेक रोखडेच मेळुया. ड्रग्स गोंयांत आसात आनी तांचेर कारवाय करपाची कापासतात मुख्यमंत्री सावंतान दाखयल्या. टुरिझम मंत्री बाबू आजगांवकार उलयला. नॅशनल गेम्स कोविडाक लागून फुडें धुकल्ल्यात, मात ह्यो गेम्स गोंयांतूय जातल्यो म्हूण बाबू सांगता. कोविडान टुरिझमाक मार बसला, मात SOP पाळून राष्ट्रीय आंतरराष्ट्रीय इव्हेंट खंय गोंयांत जावंक जाय. ड्रग्स हो गोंयांत चलता आनी ड्रग्स हो गोंयांत आसा ही दाखोवन दिवपाची कापासतात आनी धरपाची कापासतात डॉक्टर प्रमोद सावंतान दाखयली. जो ड्रग्स ताणें धरलो ताचे भितर व्हडले मनीस असलेले, व्हडले श्रीमंताचे भुरगे असलेले, कोणाची पर्वा करूना. समज सीएमाक हें नाका असलेलो करनासतनाय दवरतालो, हें रेट घालनासतना. अशें पयलीं खूब फाटी जाल्लें आहा, फिक्सिंग जाल्लें आहा. नाजाल्यार तुवें सांगचें म्हाका काँग्रेस सरकार आसतना ड्रग्स चलतालो काय ना, वो आतांच आयलो म्हणून. ताणें धरल्या उपरांत ड्रग्स हा म्हणून कळपा लागलो न्ही. तेजे वयल्यान तो डीप गेला सारको एक्शनाचेर. सनबर्न जो पर्यंत वॅक्सिन येना तो पर्यंत परमिशन दिवपाचें ना. आनी आमकां वाडोवपाचें नाका. नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलाचेर इव्हेंट जाय, आमकां एडीएम जाय. हांवें कोणाची पर्वा नासतना लास्ट टायम दिले, कारण तसो रिस्पॉन्सूय बरो मेळ्ळो, येवनूय लोकांक मेळ्ळे. कारण ल्हान ल्हान जे गाडयेवाले आहात ते सुद्दां कांय प्रमाणान जोडटात. आमलेट पाव सुद्दां 300 रुपयान वयता. सो हो धंदो लोकांचो पाड घालपाचो ना. नॅशनल गेम सद्या फुडें गेल्या आनी आमी सेंट्रलाक कळयला नॅशनल गेमी ह्यो जातल्योच गोंयांत. आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकारान ताचे हरमल पंचक्रोशी शिक्षण संस्थेच्यो 10वी आनी 12वीच्यो क्लासी सुरू केल्यो. कोविड-19चे सगळे प्रोटोकॉल्स पाळून खंय क्लासी सुरू जाल्यात. भुरगीं संस्थेचे वेवस्थेचेर सातिस्वेत. ऑनलायन शिक्षण हो एक तात्पुरतो पर्याय, तो उपाय जावंक शकना म्हूण हेडमिस्ट्रेस स्मिता पार्सेकार सांगता. ऑफिसान चेकिंग बसतात आनी सगळं सॅनिटायज करतात, चेकिंग करतात आनी आमी घरा हितून क्लासीन येतो आनी म्हणजे 1 डिस्टन्साक आमकां बेंचार बसयतात. आपूण टिचरी मास्कां घालतात, आमकां सॅनिटायज बी लावपाक दितात. आमी घरा कडल्यान टिफीन हाडटा. आणि तुमकां कम्फर्टेबल आसा हांगा? आमकां कम्फर्टेबल. आम्ही इथे गायडन्स क्लाससाठी येतो. आमचे क्लासेस 8:30 to 12:30 पर्यंत असतात. तर सगळ्या प्रकारचे प्रिकॉशन्स घेतले जातात. आम्ही जेव्हा स्कूलमध्ये येतो तेव्हा आमचं टेम्परेचर चेक केलं जातं, ऑक्सिमीटरने ऑक्सिजन चेक केलं जातं. तसंच स्टुडंट व्यवस्थित सॅनिटाईज झालं आहे ते चेक केलं जातं. त्यानंतर क्लासरूममध्ये यायच्या अगोदर क्लासरूम सॅनिटाईज करून व्यवस्थित तयार असतात. भुरगीं आमची 8:30 येतात. 8:30 येतकच त्यांची पहिली आम्ही थर्मल गनान हे करता, बॉडी टेम्परेचर चेक करता. मागीर त्यांचे हात जे आसा ते सॅनिटाईज करता. क्लासरूम आम्ही एवरीडे सॅनिटाईज करता. म्हणजे आता भुरगीं गेली की आमचे पिऊन सगळे क्लासरूम, बेंचीस, फ्लोअर, एज्युकेशन मटेरियल जे आसा, सगळे डॉक्युमेंट्स जे आसा, तांकां वर्कशिटां दिवपाची आसा, हे सगळे आमी सॅनिटायज करता. आमी सॅनिटायझर घेतलेलो आसा आनी शिवाय फॉगर मशीनय घेतले. ऑनलायन हो फायनल पर्याय जावंक शकना. 1 म्हयनो 2 म्हयने ठीक आसा ऑनलायन. आमी कशें आसा जाणा, जेन्ना भुरगीं फुड्यान आसता आनी टिचर एखादो कॉन्सेप्ट क्लियर करपाचो प्रयत्न करता, तो करतना समोरचो जो भुरगो आसा ताका कळ्ळें की ना हे ते भुरग्यानय सांगची गरज ना. भुरग्याच्या फेशियल एक्सप्रेशना वयल्यान टिचर सांगू शकता की हांवें जे शिकयलें ते कळ्ळें की ना ते. आनी जर त्या भुरग्याक कळ्ळें ना जाल्यार टिचर परत एक्सप्लेन करूं शकता. ते ऑनलायनच शक्य जाय. चेअरमॅन आसा सर लक्ष्मीकांत पार्सेकर, तांचो आमकां खूब खूब पाठिंबो आसा. आनी हे कार्य करपा फाटल्यान तेंचे जे आमकां जे सहकार्य मेळटा आनी तेंचो जो पाठिंबो मेळटा तो उल्लेखनीय आसा.
गुळेली 70 IITची जमीन मापपाचें काम बंद करचें. पयलीं IITचेर ग्रामसभा घेवची म्हूण शेळ मेळावलीचे लोक लेखी फिर्याद घेवन 70च्या उपजिल्लोधिकाऱ्या मेरेन पावले. जमिल्ले कडेन लोकांनी वाळपय शारांतल्या IIT आड घोशणा दिवन रॅली काडली. की तुम्ही परमिशन दिवची ग्रामसभा घेवपाक की आमी रेझोल्यूशन पंचायत राज ऍक्ट चालू आसतना एक पंचायतीचे एक स्टँड आसता की आपण रेझोल्यूशन घेवपाचो की आपल्याक हो प्रोजेक्ट मेगा प्रोजेक्ट जाय काय नाका हो स्टँड घेवपाक IIT प्रोजेक्टाक आमी नाका म्हणना. आमी म्हणटा की आमचो जागो जो आसा तो आमच्या नांवार करून दिवचो आनी फाल्यां आमी प्रयत्न करतले की इवन कलेक्टरा कडेन निवेदन पावोवपाचें आनी तांकां आमी सांगपाक सोदता. IAS ऑफिसर आमची मॅम आसा ती हांगा पणजे तिजे कडेन आमी मागता मेनका मेमी कडेन की तिणें हाजेर लक्ष दिवचें आनी IIT प्रोजेक्ट जो मेळावलीन तेंचे प्रपोज केल्लो आहा तो काडून आनी तो व्हेलो आतां नाजाल्यार IIT कडेन NPTEL म्हटल्यार ऑनलायन आसा ताजेर सुद्दां तुमी फ्लोटींग IIT करूं शकता. आणि गोवाभर जो पाठिंबो आहा तो मेळावलीच्या लोकांक मेळत आसा आणि त्याच्या खातीर आमी पूर्ण काँग्रेस म्हणून पूर्णपणे पाठिंबो आहा तांकां आणि त्यांच्या आंदोलनात आमी संपूर्णपणे सहभागी जातले. हितून आमचो जीव सुद्दां गेले जाता आमी ताका कदर करचे ना. आमच्या सीएमान ही धृतराष्ट्राची भूमिका केल्या तो दोळे आसून आंधळो म्हणजे गांधारीची भूमिका केल्या तेणें आणि आमचो आमदार जो आमचो ह्या वाळपय मतदारसंघाचो आवय आनी बापूय तो ही पिशापणा करता आनी लोकांच्या जिवाशी खेळटा. गोंयच्या दर्यादेगांचेर मुंबय हाय सावन टार बॉल्स व्हांवन येतात. पावसांत चड ताचो रिपोर्ट पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावडेकराक धाडला. हे टार बॉल्स कशे आडावप ताचेर विचार चल्ला म्हूण गोंयचो पर्यावरण मंत्री निलेश काब्राल मिडिया कडेन उलयला. गोंयच्यो वेटलँड वॉटर बॉडी जाहीर करूंक अधिसुचोवणी काडटले. मार्च मेरेन सारको अभ्यास करून आसा तितल्योय वेटलँड खंय सरकार दाखयतलो. तेन्ना हेजो सोर्स कितें हो काडला. हो सोर्स गोंयान जे येता हे टारबॉल सगळे कोस्ट लायन गुजरात धरून बाकीचे कोस्ट लायनीर येता पूण गोंयान जे येता हे इट इज फ्रॉम द बॉम्बे हाय तो थंयच्यान आनी प्लस थंय टँकरी मुवमेंट जो चलता हेजे वयल्यान दिता. सो एंटायर रिपोर्ट हांवें ऑनरेबल आमचे एनवायरमेंट मिनिस्टर जावडेकर जीक धाडला आनी तेणें 5 तारखेर धाडलेलो ऑगस्टाचेर. तेणें एक्नॉलेजमेंटूय केला आनी तेजे स्टडी करून ताका कशें गोंयचे टार बॉल गोंयान येवपाचे कशें बंद करूंक शकता हेजे विशयाचें डिस्कशन चालू आसा. सेंट्रल गव्हर्मेंटानी NGTन 265 वॉटलँड्स गोंयान आसा म्हूण सांगला. आमी 1 वर्स पयलीं NIO अपॉयंट केल्ले टू आयडेंटिफाय वेदर दीस 265 वेटलँड्स आर एक्झिस्टींग. कितें जालां NGTन कितें केलें आनी फॉरेस्टान तेन्ना केलें सेंट्रलान की वयल्यान ऑक्युलर विजन घेवन इवन देवाची तळी आनी बाकीचे गोष्टी बारीक तळी देखून वेटलँड म्हूण दाखयले. वेटलँड आर नॉट डिफायन्ड. वेटलँड्स आर डिफायन्ड वॉट आर वेटलँड. सो तो प्रोसेस हो सारको जावचो म्हूण आमी चालला. आतां ऑलरेडी बोंडवल लेक आमी केला. सेकंड आतां 5 लेक आमी 5 ही करता. अशें करून बाय मार्च पासून वी आर टार्गेटिंग टू डू अराउंड 70 वेटलँड्स ऑफ गोवा विच आर आयडेंटिफायड विथ प्रॉपर डॉक्युमेंटेशन. सगळे पब्लीक हियरींग करून कन्स्ट्रक्शन करून गोंयचे वेटलँड आयडेंटिफाय करपाचो बाय मार्च आमी करपाचो प्रोग्रेस तो चालू केल्लो. गोंयांत भ्रष्टाचाराचे वेगवेगळे प्रकरणांनी लोकायुक्तान दिल्ले निवाडे सरकाराक चालीक लावचे म्हूण आदलो BJP आमदार किरण कांदोळकराचें प्रधानमंत्र्याक पत्र. सालेली 70चो मोकासदार विश्वजीत कृष्णराव राणेन गांवचे लोकांचे नांवार घरां करून दिवंक सुरवात केल्या. कांय जाणांक ब्रेस्तारा सेल्डीट दिल्यो. फोण्या रिनोवेट केल्ले पोरणे PSC बिल्डिंगेंत OPD सुरू. सरकाराच्या भितर जे करप्शन चल्लेले आहा सरकाराच्या मंत्र्यांच्या उर्वी ज्यो वाईट गोष्टी चल्लेले आहा तेचेर जे करप्शना बद्दल लोक आयुक्तान निवाडे दिवन आयदर ACBन नाजाल्यार CBIन सुद्दां हाजेर चवकशी करचे अशें सरकाराक निर्देश दिल्ले आहा. हांव खास करून म्हाका पुराय गॅरंटी आहा की गोंयचो मुख्यमंत्री माननीय श्री डॉक्टर प्रमोद सावंत वो ह्या लोकांचेर केन्नाच एक्शन घेवचो ना. तेजेर प्रायम मिनिस्टर 2 ऑक्टोबर मेरेन
दखल घेतलो आणि ह्या गोंयच्या राजकारणातली घाण जी आहा दुसऱ्या भायरसून हाडून घाण जी भरलेली आहा भारतीय जनता पार्टीन ती साफ स्वच्छ भारत हांच्या निमतान साफ करतलो ही आस बाळगिता आणि हांव हें पत्र ऑलरेडी हांवें सेंड केलें प्रायम मिनिस्टराक बाय पोस्ट. हांव हें प्रायम मिनिस्टराक लेटर बरयता जे लोकआयुक्तान हांगासर नमूद केल्ले त्या बेसीसचेर. त्यांचे खुबशे वर्सां जालेली गांवांतली विलेजर म्हाजे ते गांवकार मंडळी आपली घरां बांदून गांवांत रावताले. तर म्हाकाय दिसलें की तेंची घरां तेंच्या नांवार जावची, तेंची पोरसूं कितें पिकयता उत्पन्न ते तेंच्या नांवार जावचें. ह्या हेतून हे पलीकडे कडेन आमचो हेतू काय नासलो की तेंची घरां ते घरा सायडीन तेंची पोरसां ती तेंच्या नांवार हांवें फ्री ऑफ कॉस्ट करून दिल्ली आहात. आनी म्हाका दिसता एका घरान 2 भाव आहात किंवा 4 भाव आहात किंवा 3 भाव आहात, प्रत्येकान जरी वेगवेगळी घरां बांदिली आहात जाल्यार ते प्रत्येकाच्या वेगवेगळ्या नांवार हांवें करून दिल्ले आहात. तुम्ही त्यांच्या वरसून जाणून घेऊ शकता. अशें फूल गांवाचें करतलो हांव. अशें दिसता तुमकां कांयच तेंचे जाल्ल्या एक 2-3 थोडे सायनीक लागून उरल्या तो नेक्स्ट विकान जातले आनी हेजे पयलीं जाल्ल्या म्हणजे स्टेप बाय स्टेप जशें मामलेदार आपयता. कारण हांगा मदीं कोवीड आसल्या कारणान मार्च टू आतां मेरेन 4-5 म्हयने तेंचे वेस्ट जाले, 5-6 म्हयने. ताका लागून तांकां थोडे डिले जाले आनी खुबशे फावटी अशें जाता की तांकां मामलेदार अवेलेबल नासल्या कारणान 1-2 वलतां मारची पडटा आनी परत टायम तेंचो वेस्टूय जाता. तेन्ना तितके सडसडीत जातले आनी फास्ट जातले तितके बेगीन लोक सगळे क्लियर सोंपतले, म्हणजे सगळ्यांची सेल डेटा लागून सोंपतली. म्हाका दिसता तेंच्या मामलेदारान तांकां बरो टायम दिवन एकाच दिसा सगळ्यांक आपोवन जाता तितके सडसडीत काम करपाचें. कारण हांव प्रत्येक टायमाक अवेलेबल आहा जेन्ना हांगा ती आसा म्हूण कळटा तेन्ना हांव येवन सिग्नेचर मारून वयता. सो ओल्ड प्रायमरी हेल्थ सेंटर फोंडा ही बिल्डींग तिस्कार आसा, फोंडा तिस्कार. सो ही बिल्डींग बरेच वर्स बंद आशिल्ली आनी ती रिनोवेट करपाक महत्वाचें आमचें जें योगदान आसा तें आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर मिस्टर MLA गोविंद गावडे, चेअरपर्सन फोंडा चेअरपर्सन, ऑल्सो द डेप्युटी कलेक्टर, द PWD स्टाफ आणि लोकल MLA रविनायक यांनी जे आमकां खुबशे प्रोत्साहन दिलें आनी हांगा सहकार्य केलें म्हणून हे एकदम थोड्याशा कालावधीन ही बिल्डींग आतां आमी सुरू केल्या. आणि हांगा आमचे इम्युनायझेशन सर्विसेस, TB आणि लेप्रोसिटी सर्विसेस तशेंच आमचे जे सॅनिटरी इन्स्पेक्टराचे जे फिल्ड विजिट्स आसा ते वर्क जे आसा ते आमी हांगाच्यान सुरू करतले. सो आय थँक फ्रॉम इवन DHS has given us the full cooperation to start these services as soon as possible during this COVID pandemic. So I thank all of you for your kind support and cooperation. की इतल्या थोड्याशा कालावधीन इन कोविड पॅन्डेमीक आमी इसेन्शियल सर्विसेस PHC फोंडा त्यांनी नॉनस्टॉप चालू दवरल्या आणि अशीच चालू दवरतली. सो आमकां तुमचें सहकार्य चालू उरतलें. सो आय थँक फ्रॉम बिहाफ ऑफ PHC फोंडा अँड माय स्टाफ. थँक्यू सो मच. वर्क आता ती दिश्टी पडना याचेर अशें कितें दुर्घटना घडलेली आसा काय कितें? दोन गाडी पडला मरे एकदा दोन बोलेरो महाराष्ट्र गाडी पडलेली. हां एकदा मोटरसायकल पडलेली. ओके. काल का पयर हांगा एकटो पडलो. बरं झाले 2 दीस. अजून सरकारने तिचे काय हे करूंक ना. वाढलो म्हणतो त्यांनी ॲक्शन घेऊन ना. पेडणे ITI टू पेडणे बाजार या वाठारान जे वयताना एक ल्हानशे घाट मेळटा त्या घाटान सायडीक ते प्रोटेक्शन वॉल ना थंयसर गाडी केव्हाय खाला वचूं शकता. त्या खातीर सरकारांनी हेचेर लक्ष दिवन हांगा कितें तरी करचें अशी लोकांची मागणी आसा. बुलेटिन इतल्यार सोंपता. लायव्ह खबरांक फॉलो करात प्रुडंट ट्विटर, फेसबूक ॲप, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲप, प्रुडंटाची वेबसायट. 4 चौगांत मास्क घालात, डिस्टन्स राखात. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.